विसव उपरांत तुमकां एकदा येवकार। ठाणे गांवांत उदकाची समस्या लोकांक वर्सांवर सतायता। टँकराच्या उदकाचेर तांची जीण चल्ला। चरवणेचो अर्दो उरिल्लो धरण पुराय केल्यार उदकाचो प्रॉब्लेम सुटू येता म्हूण थळावे लोक मागता। सरकारान लक्ष घालून पावलां मारची म्हूण ठाणे वासियांची कळकळीची मागणी। आडेक्स गोवा खातीर ठाणेच्यान निलेश परवार। पाणी चरवणे धरण आयजच आमचे जे व्हाळ ते सुकलेले। आयज आमची इतकी टंचाई पाण्याची आता आमकां मार्चात पाणी मेळना। आता एप्रिल मे जून हे 3 महिने कशे काडपाचे हे पडना। त्या खातीर जे धरण जे आसा ते ऑलरेडी खरें म्हणजे जाल्यार 50% धरण जाल्लेलें आसा। आमच्या गावात आता धरण करपा म्हणून सरकारान जेन्ना निर्णय घेतलो तेन्ना आमी ऑलरेडी जागे दिले आमचे। आयज सरकार म्हणटा ते फॉरेस्टाचे आहा, कोण पर्यावरण प्रेमी म्हणटा आनी कितें जाता। आमचे जागे उडयले तेका आमी आतां कितें करपाचें? दुसरें म्हणजे कितें आहा, आमकां थंय उदक ना पिवपाक। आतां कोण उदक पियेले हेतूनचे येता उदक म्हणटा गव्हर्मेंट आतां बरें उदक दिता म्हणटा, उदकच येना आमकां। थंय बांयचें उदक पियेले लोकांक भायर घातले, कितलेशे लोकांक एडमीट करचे पडले। आता जर ते डॅम जर जाल्ले जाल्यार हे आमचे जे 4-5 पंचायती आहा तर वाळपय मेरेन ते उदक पावतले आसले आणि कॅनल वचन सगळे हे बारीक बारीक व्हाळ जिते उरतले आसले। फक्त आमकां टँकरान पावयतात पण ते कशें 2 दीस येता 2 दीस येयना आनी त्या पाणयाचेर आमी शेती करची काय भाजीपालो करपाचो काय आमी खावंक पावतले। तेन्ना उपकार करून सरकारान ते चरवण्याचे धरणे आहा ते करचे आणि त्याचे पाणी आमकां पावचे। ते काजी आसल्यो 50 आंबे आसले ते सगळे मोकळे केल्या आणि ती जागा धरण्याची तुमचो बांद बांदताले पळय ती मोकळी गेल्या थंय आणि ते पाणी सुद्दां अजून ते पावसाळी मेळना। सगळे जमनी मग ते पडींग लोकांचे पडलेले आहात। तेन्ना चरवणीचे धरण हे कशेंय भाशेन तरी जावचें अशें आमी खूब फावटी तशें आमचे स्थायीक आमदार म्हणटा तांकां सुद्दां आमी विनंती केली। बेळगांव तो जांबळे तटेम रस्तो आमकां सामको गरजेचो आसा। कित्याक गरजेचो आसा जाल्यार आमकां 35 किलोमीटर बेळगांव वयता जाल्यार 35 किलोमीटर रावंड मारचो पडटा आनी हांगाच्यान 3 किलोमीटर आमी जांबळे कडेन पावता। ते कितलो आमकां थंय डिफरन्स आहा तो पळय। आनी दुसरें सांगपाचें म्हणजे तो गव्हर्मेंटाच्या पयलींच्या प्लॅना प्रमाणे सगळो जाल्लो आसा आनी तेजे ऑलरेडी तेजे टेंडर जाल्लेले आसा। फक्त ऑर्डर मेळपाचो आहा, पूण फक्त फॉरेस्टान कितें केलां, फॉरेस्टान दोनी वाटेन गेटी घातल्या आनी तो रस्तो आडायला। त्या खातीर थंय आमकां बाकीची सरकारी यंत्रणा आहा ती स्टॉप जाल्या। पण आमकां सगळ्या लोकांक सरकाराक खरें म्हणजे लोकांक जाय ते सरकारान करूंक जाय।